ताका दिनवासुया दोतीर कोरो आमचे तारून ताका वाकानुया Surveis pora mukaria Taka diwasuya Utir koro amse daro Taka wakanuya Aki pritum sogno sonsar Tashahatan pasar Usus korban golgolone Danis gurun hadya Surveis pora mukaria Taka diwasuya Dotir kono amche darun Taka wakanuya Surveis pora mukaria Taka diwasuya Dotir kono amche darun Taka wakanuya Surveis pora mukaria Taka diwasuya Dotir kono amche darun Taka wakanuya Surveis pora mukaria हांगा उणो ना उदकूय ना पोट भरना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचें वो भिरांकूळ सोरोप धाडलें लोकां आनी काळजांत तांची शीर परतताली तेन्ना देव आपले कडक म्हूण परमेश्वर देव आपलो तारक म्हूण तांकां उगडास येतालो जबाब तुमचे सोबे आसूं जिवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुवर्धमान त्याच्या पुताक उबारतलो अशें पुताचेर भावार्थ तेवतेले सोमेस्तांक सासणीक जिवीत मेळचें म्हूण देवाची येवसूण खरेंच ताचेर भावार्थ तेवता ते दर एकाक मनशाचो नाश जायना जावंक पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो इतलो ताणें क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो एक अजाप जावचे जागेर आमी जमल्या आमचे भावार्थ जावन आसा हे आयकलेंच पातकी जावन आसलो तो ताच्या पातकां खातीर दुखां गळयता मात्र न्ही तवळ थावन नितळ जिणे जिवनच्या सांगातच
कुर्साच्या कश्टांच्या वाटेन चलोवंक निर्धार घेता. जिणेंत कश्ट संकश्ट हर एकल्यांक येता. थोडी जिवनाचो द्वेश करता तर थोडी देवाची इच्छा म्हणून पाती येतात. थोडी कश्ट सोसूंक जायनासता जिणी अंत्य करतात तर थोडी पंथवाना घेवन लारा विरोध झुजून तडीक पावलीं आसात. क्रिस्तांवांनी खंयच्या मनाभावान कश्ट स्विकार करूंक जाय. कश्ट येता आसतना कशें आमी सोसूंक जाय. जोबाची दृश्टांत विसरूंचे नाका. 25 वर्सां फाटीं ह्या कुर्साची भक्ती हे सुवातेर चलत आयल्या. ह्या इतल्या वर्सां फाटीं साबार भाव भयणींनी जायत्या भासांनी ह्या पयत कुर्सा सोवें आपली काळजी दाखयल्या. जावं ह्या कुर्साचो घराची राखण करून दुडवांचो आदार दिवन उदारपणी आपलो वेळ आनी वाहनां दिवन हे सुवातेक भेट दिवन आदी ह्या सगळ्या भाव भयणांक ह्या कुर्साचे मजतीन पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो आशिर्वाद मागुया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या बापा, खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुळाक पातकांचे बोक्षणे झुडून घेतले. हेंचे बलिदान आतां आमकां आमच्या हातांतले मानून घेवन सर पातकांतले आमकां नितळ कर आनी व्हडये पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक
दिन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्वपदवेदरांनी शासनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवून कुर्साच्या रुखार करूंक तुमी थार आयले. रुखांतावन मरण उपजले, रुखांतावन जिवीत उपसोवचे. रुखा वरवीं देवच्या जैतवन जालो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जालो. ही तुज्या मोगाची येवजण देखून कुर्सावर जैतिवन जाला जेजू उद्देशी देवदूत आनी सर्गींच्यो सगळो दळबा तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगाते आमची ताणे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तू पवित्र. तून सगळ्या पवित्रपणाची जत तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवा वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तेच परी जमण जाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका शासनाच्या शासना. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती. शेड्या जेवणात आपला ती सुभागी. आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्या पुताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुमकां सुरवणी दिली आनी आपली भुरगीं केली. आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजां संतोषान भरू. जेजून जोडलेले सुरवणी वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या दणयान अमर जिविताचें दायज तुमकां मेळूं. भावार्था वरवीं जेजू बराबर पवित्र स्थानान तुमी पुनर्जीवन जाल्यांत आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बराबर सर्गार ससनाच्या सुखाक तुमी पावो.
पदवीदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्मेचो आशीर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवे सदा आसूं.